मोगाच्या भावा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपाक सांपावलो आमकां सांगून आसा. सरेस्परा देवान इस्रायल प्रजेचो कितलो वर्तो मोग केलो म्हणून. वय सरेस्परा देवान तांकां वेंचून काडलें, आपल्या मोगाची प्रजा जावन तांचो वर्तो मोग देवान केलो. तांकां गुलामपणांतल्यान सोडयलें, तांकां राखलें, सांबाळलें. तांचे मदें गुंडयेचो संबंद करार देवान आसा केलो. तांचे मदेंच आपल्या पुता सोडूनदार जावन धाडटा म्हणून देवान बसयलें. आनी सरेस्परा देवान आपली बासोणी पडली, तांचे मदें आपल्या पुता सोडूनदार जावन धाडलो. केन्ना जेजू तांचे मदें आयलो देवाचो पूत जावन ताणें ताका तिरस्कार केलो. वय देवान आपल्या पुताक आमचे मदें धाडला. इस्रायल प्रजे बरी आमी जेजू तिरस्कार केल्यार देवाचो मोग आनी जेजून दिवची सोडवण आमी होगडान घेवंक पावतली. हांव त्या देखून जेजूक आमी स्विकार केल्यार देवाचो व्हरतो मोग आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक मेळटा. तशें जेची सोडवण आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकता. असलो संदेश हें पयलें वचप आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें, एका सबताच्या दिसा जेजू एका फारिजेवाच्या घरा जेवणाक गेल्या वेळार थंय एक पिडेस्त आसलो. आनी जेजू विचारता फारिजेवा लागीं, सबताच्या दिसा पिडेस्ता बरें करचें कायदे समांगी वा कायदे विरोध, पूण ते वगे रावतात. उपरांत जेजू त्या पिडेस्ताचेर हात दवरता आनी ताका बरो करता. तवळ जेजू फारिजेवा लागीं विचारता, तुमच्या मदलो कोण तो सबताच्या दिसा तुमचो पूत वा एक पावडो बांयंत पडा जाल्यार ताका तक्षण उठोवचो ना. ताकाय ते कांयच जबाब दिनासतना वगे रावतात. तर आज जेजू ह्या घडीता वरवीं सबताच्या दिसाचें पवित्रपण आनी ताचो उद्देश आमकां कळीत करन आसा. वय शास्त्री फारिजेवांनी नाना तरांच्या कायदे नियमांकन सबताचो दीस कठोर केल्लो. देवाचो मोग वो पेल्याचो मोग तांच्या जिवितांत नातलो, कसलेंच बरेंपण ते करिनातले. ते देखून आज जेजू सबताच्या दिसाचें पवित्रपण आनी ताचो उद्देश आमकां कळीत करन आसा. वय सबताचो दीस देवान आमकां दिल्लो जावन आसा ताचो मोग करूंक, ताचें आराधन करूंक. तशेंच सबताचो दीस जावन आसा आमचो मदलो संबंद देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी वाडोवचो. तशें सबताचो दीस जावन आसा आमी बरेंपण करचो. ते देखून केन्ना आमी बरेंपण करता, खंयचे कायदे नियमां आमी मोडिना. ते देखून सबताच्या दिसा कितें बरेंपण आमी करता तें देवाक मानवता. ते देखून बरें करिनातलो मनीस देवाक मानवना. केवळ कायदे नियमां पाळून आमी कठोर जावचें न्हय, बगर कायदे नियमां आमकां आमचें जिवी बरे भशेन मांडून हाडूंक, देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां आदार दिवंक जाय. कोण केवळ कायद्या खातीर मात जियेता तो देवा पसंद जायना, तो बरें करूंक वचना. कायदे नियमां पाळचो मनीस हेरांनी बरें केल्यार तो पळोवंक शकना, बरें केल्यारय तो चुकी सोदूंक वेता. असलो मनोभाव आमचो जावं नजो. बगर सबताच्या दिसा आमी देवाक आराधन करचें. सबताच्या दिसा देवाचो आनी पेल्याचो मोग आमच्या जिवितांत आमी आसा करचो. आनी सबताच्या दिसा कितें बरेंपण करूं येता तें आमी करचें. असलो उद्देश सबताचो जावंक जाय म्हणून आज जेजू आमकां हो संदेश दिवन आसा.